आमच्या चवथ्या दिसाचो विशय गोरेब्यांत भक्षणाचें देणें. देव काकुत्सार आनी दयाळ, आनी देव आमकां भोक्षिता जाल्यार आमी एकामेकाक आमच्यो ल्हान ल्हान अस्कतायो आमी भोक्षूंक फावो. जेजून आमकां कांय बरें मागणें शिकयलां, सायबा आमचीं पातकां भोगोस जे परी आमी आमचे चुकलेल्यांक भोक्षिता. तर आयज आमी हेंच नियाळुया आनी आमकां आमचे बराबर जियेतल्यांक, आमच्या मोगाच्या गोरब्याच्या वांगड्यांक भोक्षूंक कुरपा आनी घोटाय आमी मागुया. आयच्या मिसाची इंतेसांवां फ्राझिया वालांका हिच्या जल्मा दिसा बोरी बोलायकी मागूंक भेटयता मिस्टर एन्ड्रू लोपेस आगासाईतावन. दिनवासनेचें मीस भेटयता जेकब फेर्नांडीस आनी फामील गोवा वेल्या थावन. जॉयल फ्रँक हाच्या जल्मा दिसा बोरी बोलायकी मागूंक भेटयता जॉनिता दिनीज मारगांव थावन. फामिलीक बोरी बोलायकी मागोंक भेटयता हेन्सल पिंटो वास्को थावन. एरीक हाच्या जल्मा दिसा आनी फामिलीक बोरी बोलायकी मागूंक भेटयता माठिल्डा कारवालो कामुर्ली थावन. आलियाक बोरी बोलायकी मागूंक भेटयता ऑस्टीन मिनेझीस आगासाई थावन. एकवीसव्या जल्मा दिसा देवाची बेसांवां आनी बोरी बोलायकी मागूंक भेटयता लियोपोल्दो एंटनी आझावेदो सांताक्रूज थावन. डिवायन जेरेमाया देवाची बेसांवां आनी बोरी बोलायकी मागूंक भेटयता एंटनी आनी म्युरियल डिसोझा वास्को थावन. यादनिकाक येवकार दिताना आमी सगळीं उबी रावून सुरवातेचें गीत गावूया. Kushaka sondos makade doya Haweta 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 Deva shibis was the root Haweta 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 Tu so os wa no chika Tu is washi mon goyoi Tu cha che to grace do ye makawata ku deva che with this sorry how weather bapachi ani putachi आनी पवित्र आत्म्यांची नावी आमेन. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग
आनी पवित्र आत्म्यांचो एक वोट तुमचे सगळे आसूं. प्रितीच्या न्हू सगळ्यांक तुमकां मान्यवंत आज्ञेलाक सांताचो मान मागूंक ह्या नोवेनान भाग घेवंक माये मोगाचो येवकार. आयज नोवेनाच्या चवथ्या दिसाचो विशय गोराबो बोगसोण्याचें देणें. ह्या नोवेनाच्या दिसांनी आमचो मुखेल विशय मान्यवंत आज्ञेल गोराब्यांनी क्रिस्ताचें आसणें अणभवूंक आमकां नमुणो. आमच्या कुटुंबांनी कितेंय वयर सकोल जाता तेन्ना अदीक करून समजणेक चुकतांव तेन्ना आमी एकामेकाच्यो ल्हान व्हड चुकी भोगसूंक ह्या मिसांत कुरपा आनी काळजां मनाचेर उजवाड घाल म्हूण मागुया. जायते पावटी आमी चुकल्यांव. आतां पासून मिसाक उबी रावल्यात तेन्ना जायत्या लोकांचेर आमचो राग आसा. तांचो उगडास करून देवाचें बोगसणें मागुया आनी तांकां बोगसुया. आनी सगळीं एका ताड्यान म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच आंकवार मारिये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो. म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस परादेवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थन मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिवितांत पावूं. आमेन. महिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस परा देवा सोर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार कोत्ताव. आमी तुका धिनवासताव. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटाव. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोमिया देवा देवाचे शेडये तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचें मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस परा आमच्या देवा तूं सगळ्या देण्यांचो रोचणार आनी धोनी. तुज्या असल्या दोनयांची सेवा करची म्हळ्यार आमचें पूर्ण आनी शाश्वत सुख. देखून तुजे भक्तींत आमकां सदां संतोश मेळोसो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. त्या काळार पोरजेक राखता तो श्रेश्ठ कुंवोर मिंगेल उबो जालो. राष्ट्रां जल्माक आयलीं तेतून तावन दिश्टी पडूंक ना तसलो
तोडमोड्यांचो काळ येवचो आसा. तो काळ येतूच तुजे पोरजेक म्हणगे जांची नांवां पुस्तकार बरयलोली आसात तितल्यांकूय तारण मेळटलें. प्रितुमेचे दुळेंत न्हिदलोली आसात तांचे मदलीं जायतीं जाणां उठ्ठोलीं. थोडीं सासणाच्या जिविताक, थोडीं बेआब्रूक आनी सासणाचे लोजेक. शिकलोलीं तीं अंत्रोळा वेल्या पोरजोळा पोरीं आनी खूब जाणांक प्रमाणीकपणान चलोवंक शिकोयलां तीं नखेत्रां पोरीं. सासणाच्या सासणाक लोकलोकतोलीं. देवाचें उतर हें आमचो जबाब जावं दी. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणां येतां. परतून म्हणुया, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणां येतां. सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र, म्हजें दारजोणें. तुजेच आदीन राखूंक दवरलाय हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्यां मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटूच हांव कदींच हालो ना. आमचो जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणां येतां. देखून म्हजें काळीज उल्लासता, म्हजो आत्मो मुरगोट्टा. म्हजी कूड पोरयान सवस्कायेन सुस्त जातली, कित्याक तूं म्हजो आत्मो. मेल्ल्या मदें सोडचो न्हय आनी तुज्या विस्वासी भक्तांक फोणान उरूंक दिवचो न्हय. आमचो जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणां येतां. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भोरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख. आमचो जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणां येतां. हेब्रेवांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. दर एक याज्ञीक रिती पालूंक दिसपोटी मंदिरांत आसता आनी पातकां काडून उडोवंक शकना तसले योद परतून परतून समोरपिता. क्रिस्तान जाल्यार पातकां खातीर एकूच योद केलो आनी आतां तो देवाच्या उजव्यांक बसला आनी आपल्या दुस्मानाक देव तांच्या पांयांतळा घालतलो ते घोडेची वाट पळयत आसा. म्हणटोच आपूण पवित्र कोत्ता तांकां एकाच योजना वरवीं सासणाक ताणें सोंपून केली. सोर पातकाचें बॉक्सणें मेळ्ळें म्हणटोच तांचे खातीर आनीक भेटोवण्यो करची गरज ना. देवाचें उतर हें उद्गाराक सगळ्यो उबी रावया. Sorvesporak soy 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 Sorvesporak soy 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 Sorvesporak soy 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 Sorvesporak soy soy Gori paboy goshi sogle Sorvesporak raunya vame Itle bore sobe Sorves porak soy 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 Sorves porak soy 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 Sorves porak soy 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 Sorves porak soy soy सर्वेस्पोर तुमचे सव्यासो
मार्कू परमणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान जेजून आपल्या शिशांक म्हणलें. त्या दिसांनी तो संताप येतोच, सुर्याचेर काळोख पडटलो आनी चंद्रीम आपलो उजवाड पालयतलो आनी नखेत्रां मळबावेलीं पडटलीं आनी अंतराळ आसात त्यो सोक्ती खडखडटल्यो. आनी तेन्ना व्हडले पदवेन आनी दोबाज्यान कुपांचेर येतलो मनशाच्या पुताक सगळो लोक देखतलो. आनी तेन्ना तो आपल्या दुतांक धाडून चारूय दिशां वेल्या पृथ्वीच्या एके शिमेर तावन स्वर्गाचे दुसरे शिमेर पर्यंत आसतल्या आपणें विंचलोल्यांक जुमयतलो. अंजिराच्या झाडाची ही वपार समजून घ्यात. ताच्यो खांद्यो भागवतात आनी तांकां कोंबऱ्यो फुट्टात तेन्ना गीम लागीं पावला म्हूण तुमकां कळून येता. तेच परी हें पडयल्या उपरांत तो लागीं दारा मुऱ्यांत पावला म्हूण जाणो जायात. हांव तुमकां खरेपणी सांगता, हें सगळें घडल्या बगर ही संसोद अंतरची ना. स्वर्ग आनी प्रितूम सोदतली पूण म्हजीं उतरां कदींच सोरची नात. पूण एकल्याच बापाक भायर रावून आनी कोणाकूच सोर्गींच्या दुतांक व पुतांक लेगून त्या दिसाची व घडयेची खबर ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. प्रितीच्या भयणीनो आनी भावांनो, दोन दीस आदीं युट्यूबाचेरूच हांवें हिंदी मीस केलें पाद्रागनेलाच्या नोवेनाचें. आनी तें हिंदी भाशेन हांवें म्हणलें, मोगाचो पयलो अनुभव आमच्या कुटुंबांत जाता. मोग म्हणलेलें कितें तें आमकां कुटुंबांत घडून येता पयलें. म्हाका कोणें फोन केल्लो आनी फोन करून सांगलें, फादर रागाचोय पयलो अनुभव कुटुंबांतूच येता. राग म्हणल्यार कितें, आपलेपण म्हणल्यार कितें, तेंय आमी कुटुंबांतूच अनुभवता. आनी हें खरें, आमी हांगा सगळीं बसलेलीं आसा आयज आनी आयज आमचो विशय कुटुंबांत भोगसणे. हांगा बसलेलींच आसतना आनी हांव पासून सेरमांव सांगता आसतना म्हज्याच मनांत कितलो उगडास येता, कोणांचेर म्हजो राग आसा, हांवें कोणांचेर राग केला, कोणाक हांवें भोगसूंक ना. तुमी बसल्यान तांकां तुमच्या मनांतूय येतलें आनी हें अजाप न्हय. कारण आमी मनशां आनी मनशां म्हणटच आमी चुकतातूच. आमी बायबलाक पवित्र पुस्तक म्हणटा. पवित्र म्हणजे सगळें बरें आसतलें. म्हाका एक कोणें एका फ्रेंडान विचारलें, फादर तो बायबलाक आमी पवित्र पुस्तक म्हणटा पूण तेचेर कितल्यो चुकी आसतात, कितलें वायट आमकां वाचूंक येता, वायट कोरण्यो वाचूंक येतात. हांवें म्हणलें, बायबल पवित्र म्हणल्यार मोगाचें पुस्तक. तुवें चुकी आसात, चुकलेले मनीस आसात, पातकी मनीस आसात, पूण ते आपलें जिवीत बदलतात. ही कथा बरयलेली आसा. मनशां म्हणटच आमी चुकता आनी चड चुकी आमच्यो खंय जातल्यो, जंय आमी चड जियेता आनी आमी चड खंय जियेता, आमच्या कुटुंबांत जियेता. देखून जायते कुटुंबांत जायतो वाद विवाद आसता. सगळ्यांचे तुमकांय आसतलो, म्हज्याय कुटुंबांत आसतलो, वाद विवाद खूब आसता. देखून इंग्लीश भाशेन म्हणटा, टू मेक अ मिस्टेक टू अर इज ह्युमन. पूण बोगसणें दिवप, परत बरे चालीर येवप, जशें आमच्या आख्ख्या पवित्र पुस्तकांत आमकां मेवता. पवित्र पुस्तक एक मोगाचें पुस्तक आनी मोग आसा थंय रागूय आसता, कारण आमी असोक्त, आमी मनशां आनी थंय आमचे संबंद फुडें व्हरूंक हें उतर बोगसणें म्हणटा तें एकदम गरजेचें. जेजूच्या जिवितांत तर आमी पळयत दोन वस्तू एकदम दिसून येतात. पयलो म्हणल्यार तो कोणाक भायर येना, सगळ्यांक बोगलेक घेता, सगळ्यांक बरें कोत्ता, कोण दुखीक आनी कोंतीक सांपडल्यांक तांचें बरेंपण पळयता. हें पयलें, बरेंपण, गुडनेस.
आनी दुसरे वाटेन बोगसोण्या वयर जायतें सांगता. घोडये घोडये आमकां दुसऱ्यांक बोगसात म्हणटा. बरेंपण आसता पूण चुकी आसतात. प्रितेच्या भावां भयणीनो, जरूय एक परिवार सुकेस्त आसतलो मोगूय न्हू पूण बोगसणें आसल्यारूच जातलो. कोण म्हणटा, अ सक्सेसफूल कपल इज ऑफ टू फगिविंग पीपल. दोगां जायते पावटी बापूय आवयचेर एकदम शीण कोत्ता आनी आवय बोगसीत रावता. जायते पावटी आवय बापूयचेर शीण करीत रावता आनी तो बाबडो होगोच रावता. दोगांयनी बोगशिल्लें तर तेन्ना खरो घोराबो, तेन्ना खरो क्रिस्ती घोराबो जातलो. आनी आयज पाद लागनाल्याच्या मजतीन हें आमी मागुया. सगळ्या घोराब्यांत वादविवाद आसतलोच, पूण बरो घोराबा म्हणगे बोगसूंक आमी कशीं सजमता, एक दुसऱ्याचें आयकतलीं कशीं, हें करीतूच जाल्यार घोराबे फुडें वेतले. आनी हें करूंक देवाची आमकां कृपा जाय. जरूय चुकी मनशां भशेन आमी कोत्ता, बोगसणें कोत्ता तेन्ना आमी देवा भाशेन जाता. पाद्र आग्नेल असलो बोगसण्यांचो मनीस आसलो. पाद्री जाताळे जायतो वादविवाद जाताच, पूण ह्या वादविवादान तो सदांच मनशांक बोगशितालो. जायत्यो वस्तू आमी ताच्या जिवितांत आयकतात, ताचे जायते शीण घातले लोकांनी, तो तांचेर केन्नाच राग करूंक ना. राग येता आसतलो, राग ना म्हूण मनीस ना, पूण राग वेतोच बोगसण्याचें काडीज घेवन देवाचे भिरांतीन दुसऱ्यांक बोगसूंक हें व्हड करचेचें. बो करून एक परिवारांत जरूय मोग आमी परिवारांत अनुभवता तेन्ना रागूय अनुभवता, आनी तेन्ना आमच्या भुरग्यांनी आनी सगळ्यांनी बोगसणें अनुभवूंक जाय. आयच्या ह्या संवसारांत बोगसण्याची चड गरज. वाटेर मोटरां पासून चलयताना कितलो राग येता, ओगी रावन वसूंक पडटा. आयज आमी जायते आमच्या भुरग्यांक सांगता, जरूय तर तुमी जबरदस्ती करिना तुमकां संवसारांत कांय मेळचें ना, अशें आमी शिकयता. जेजूची वाट दुसरी. शांती जाय आमच्या घोराब्यांत, आमच्या परिवारांत, तर आमी सगळ्यांनी बोगसण्यांनी जिवयचें. राग आयलो तेन्ना राग येतलोच, उपरांत बोगसणें घेवन देवा कडेन मागणें करून खालतिकायेन एकामेकाक बोगसुया. आवयन बापूयक, बापूयक आवयन भुरग्यांनी, आवय बापूयक, आवय बापूयन भुरग्यांनी. आयज ह्या मिसांत पाद्र आग्नेला भशेन शांत मेंढरो तो ताचे भाशेन जावंक बोगसणें आमकां आमच्या घोराब्यांत दोर दिसा मेळूंक आमी देवा लागीं मागुया. सगळीं उबी रावून आमचो भावार्थ आमी आयज उच्चारुया. सत्मंता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबीं संभवलो, आंकवार मारेतान जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोश्ट सोंसले, ता कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मणसुबी करूंक येतलो. सत्मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकचार, पातखांचें बोगसणें, भुकडीचें जिवनपण, सासणांचें जिवीत. आमेन. आमी आमची मागणी काळजाचे ओत्रेक देवा फुडें घालुया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जावं दी. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर.
दया बापा तुझा भूग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कोर फ्रांसिस आमच्या पाप साहेबाक आमच्या आर्स बिस्पाक आणि इगोरजेच्या येर फुडाऱ्यांक ह्या मारेकार महामारीच्या काळार गोठाय आणि काळजीदारपण दिवंक आणि ताणी पवित्र सोबेक फावो ते पोरीन चलोवंक तांकां जाणवाय दी म्हूण बापा लागीं मागुया दया बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कोर सरकारी फुडाऱ्यांनी कसलीच अंतर करिनासतना आणि कायद्या पोरमोणे वेगवेगळ्या समुदायांची सेवा चाकरी करूंक तांकां देवाची कृपा आणि उजवाड फावो जावं म्हूण बापा लागीं मागुया दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कोर कोविडाच्या झुजाऱ्यां पासत ताणी आपणाकूच विसरून ते पिडे आड वावुरतात तांकां गोठाय आनी कालचीदारपण फावो जावंक आनी तांचे सगळे प्रयत्न सुफळ जावंक तांचे सेवे वरवीं जायत्या जाणांचो जीव वाठवला तांकां सोबार आशिर्वादान भरूं म्हूण देवा लागीं मागुया दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कोर क्रिस्ती गोराब्यां खातीर तांणी नाजारेताच्या पवित्र गोराब्याची देख घेवन आपलो गोराबो शांतीचो मोगाचो सेवे चाकरेचो करूं म्हूण देवाचो आदार मागुया दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कोर आमी हांगा एकठांय जाल्ल्या पासत देवान आमकां कुडी आत्म्यांची देणी फावो करूं आनी आमच्या जिवितान क्रिस्ताचें भोगसणें अणभवूं आनी आमच्या चुकलोल्यांक भोगसूंक आमकां कृपा दी म्हूण देवा लागीं मागुया दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कोर पाप साहिबान रोमा शारान भिस्माची परिशोद जाहीर केल्या ताचे तयारेन आख्खी पवित्र सभा उर्बेन मिसोळ जावन एकचारान आनी भागेलीपणान देवाचें राज परगटणेचो वावर अदीक नेटान फुडें वचूं आनी ती परिशोद पवित्र आत्म्याच्या बळान येसस्वी जावं म्हूण मागुया दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कोर हें आमी प्रार्थतां जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन भयणीनो आनी भावानो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात मोगाड बापा तुका आमी भेटयतां त्या देण्या वरवीं तुजी खरी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडो आनी सासणांच्या सुखाक आमी पावूं हें आमी मागता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे नावी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सव्यासो तुमचे सव्यासो आमची काळजां उबारुया
सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आणि सासनांच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व ताईं जेजू ख्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पातकी मनशाची दया करून ताणें अंकवार मारियेतान जोलून घेतलो कुर्साचें मरण सोसून सासनांच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासनांचें जिवीत आमकां दिलें देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सोर्गींच्या सर्व दोलबारां सांगाती तुजें मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरीन गायता बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इन देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पुंची तेच परीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गूट आमी परगटुया बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जिवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणींची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसिस्क आमच्या भाग्योन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगान वाडय पुनर्जिवनपणाचो भरमासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरे देवाची माये सांगाती आनी तिचो पोती भाग्योन झुजे भाग्योन धर्मदूत आनी सर्व काली तुका मानवल्यान
ते सगळ्या भक्तां बराबर सासणाचे सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोर पदवेदार बापा सोरवंदोन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक. आमेन. जेजून शिकयलेल्या प्रार्थनांत बोगसण्यांची एक ओड आसा. ते ओडीर आयज आमी ध्यान दवरून हें प्रार्थन करुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बोगशितांव तशीं आमचीं पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बोरवाशान ओत्रेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर्व पातकांतलीं सुटय आनी सोर्व आकांतांतलीं वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी. तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनान. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक आमी शांती दिवया. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा. ती शेळयेच्या जेवणांक आपयल्यान ती आमी सोगलीं सुभागी. सोमिया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. कुमन्यांवाची मांडावळ अशी जी कोण कुमन्यांव शेवंक सोदता ती उबीच रावात. आमचे यादनीक ब्रादरन सिस्टर तुमचे अशी येतली, आनी तुमी कुमन्यांव शेवतूच बसचे, आमकांय घोमतलें कोणी चुकला जाल्यार. आनीक एक चोतराय कुमन्यांव सगळीं आतिरूच घेतली. उपकार करून मागता सगळीं आतिरूच कुमन्यांव शेवतली. Tu ve nam
सोबत केला हाय तो सोसे कमे कसा आमे यादामत कसा एक तुझे यादे अगा तुवे नाम सोबत केला So se come caso o mio tamo coso papa ci voga tu cielo tanto ode soda paru o me tu ci dolia tu ci एक गोडीभर आमी सगळीं आमचे दोळे बंद करूया. जेजूक आमी निकतोच आमच्या काळजांत शेवला. होच जेजू आमकां भोगसणाचो सागर. देव ताचे भुरगीं आमची सगळीं पातकां आमच्यो सगळ्यो अस्कतायो भोगशिता. इल्लोसो वेळ उगीच रावन एच जेजू लागीं मागुया. आमी दुसऱ्यांक भोगसूंक आमी आयती जावंक. अदी करून उडास करूया. आजून आमच्या काळजांत कोणाचोच राग आसा. आजून तांकां आमी भोगसूंक नात. जेजू आमकां कोठ्यान बोड दिवं आनी त्या बाबा भयणीचो उगडास करून जेजू आमकां घोटाय दिवं तांकां भोगसूंक. उबी रावया. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस रगत घेतलां. ह्या संस्कारलेलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें आमकां फोर्मायलां. ह्या पोसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रितीमोग आनी भोगसण्यांची कल्पना वाडोय म्हूण खालतेपणी तुजे लागीं आमी मागतां. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं बसूया. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, मान्यावंत आग्नेल आमकां देण्याचो सागर. जेन्ना आमी बाबार्थान देवाक उलो मारता मान्या भोंवत आग्नेला वरवीं सोबार देणी उपकार देव आमकां दिता आमच्या बाबार्थाक लागून. अशेंच बाबार्थान मागून उपकार मेळ्ळो. आतां देवाक दिनवासता फ्रांसीस रॉड्रिगीस सां पेद्रू रिबांदरतान. म्हाका बोन कॅन्सर जावन हांव 4.5 म्हयने हॉस्पिटलांत आसलो. म्हज्यान आलूंक दोलूंक जायनासलें. आमी सगळीं बोट भोगत मानिया भोंवत आग्नेलाची. हॉस्पिटलांत देखून हांव दिसपोट्टी नोवेनाचें मागणें करतालो. म्हजी भयण पिलार येवन म्हजे पासत मागताली. म्हाका टाटा कॅन्सर हॉस्पिटल मुंबय रिफर केलो. थंय दोतोरांनी सांगलें 10 लाख खर्च जातलो, पूण बरो जातलो म्हूण कांयच गॅरंटी दिवंक ना. आमी परतून गोंयां आयलीं.
पण म्हजो भरमसो आनी बाबार्थ आमच्या आस्कार्या मानिया भोवतागणाराचेरूच दवरून आनी मागणें बंद करूंक ना. दोन पावट तरी म्हाका पिडेस्तांची मागणी सोंतेसांव हो संस्कार दिलो. जायते पावट बाबार्थान मानिया भोवतागणाराच्या फोंडाची माती उदकान घालून पियेतालो. आतां 7 वर्सां उपरांत हांव म्हजो रुटीन चॅकअप करूंक गेल्लो तेन्ना सगळे दोतोर अजाप जाले, बोन कॅन्सर कांयच ना म्हूण. आतां दर ब्रेस्तारा दिसा आनी उदी करून ह्या नोव्हेनाच्या दिसांनी हांव पिलार येता. देवाक दिनवासूंक आनी मानिया भोवतागणाराक बेगीनूच सांताचो मान फावो जावंक. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, हे बाबा बाराबर आमी दिनवासतांव. बोन कॅन्सर 7 वर्सां उपरांत पादरांगणाचेर बाबार धरून ताका दोतोरांनी कॅन्सर नाच म्हूण सांगला. हो रिपोर्ट काशा हांवें पळयला. देवाक आमी दिनवासूया आनी त्याच बाराबर मागता तुमचे लागीं घडटा जाल्यार ह्या दिसांनी थोडे दीस उरल्या त्या नोव्हेनाचे हांगासर येवन खतखत्यान बाबार्थान आमी मागूंक बेगीनूच ह्या आमच्या व्हड आस्कार्याक सांताचो मान मेळूंक. ताचो कावज द कॉज ऑफ हिज प्रोसेस व्हडा नेटान रोमा शहरांत चलता तो बेगीनूच ह्या सांत कोरोनाच्या वावराक फावो तसलो जाल्यार पुरो म्हूण मागूंक. हांगासर येता जाल्यार घडटा जाल्यार येयात, ना जाल्यार तुमच्या घरांतूच दर दिसा कितें भाशेन मागता. हो आमचो दुसरो गोंयच्या पबीत सुबेचो भाव बेगीनूच सांताचो मान मेळूंक आमकां ते नमुणो कशें जावंक, उजवाडाचें नखेत्र कशें जावंक हेंच मनान दवरून त्याच बाराबर जायते जाणांनी तांकां उपकार मेळ्ळ्यात ते कोडीत केलात. त्याच बाराबर जायतीं जाण कासगी येवन नाल्यार फोन करून सांगलां तांच्या गरजां पासत मागूंक. तर तुमी इतले त्रास कोस्ट काडून हांगासर आयल्यांत तुमच्यो गरजो घेवन वा तुमचे उपकार घेवन सगळे बाबार्थांत उबी रावन ह्या नोव्हेनाच्या मागण्यांत वांटो घेवया. उपकार मेळूंक मागणें सर पदवीदार देवा, आमच्या सर्गींच्या बापा, आमचे सोडणे खातीर तुजी मांदावूळ दिनवासी मनान आमी वळखतां. आनी हेच खातीर तुज्या विंचून काडिल्ल्या सेवकां उदेशी वचुन्या लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता हांव. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशे परी चलोवंक हें दाखोवंक तुजो विस्वासी सेवक मान्या मुतागनेल एक नमणो कसो आमकां दिलो म्हूण तुका दिनवासता हांव. आनी तुज्या पवित्रात्म्याच्या उजवाडान मान्या भोवतागणाराच्या भाग्यवंत जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार पुरो म्हूण काळजांतान आमी मागता हांव. तशेंच आतां मान्या भोवतागणेल तुज्या पुताच्या शेजूच्या अनदबळी जिवितांत भागीदार जालो म्हूण दाखोवंक हो उपकार जें कितें तुमी बाबार्थान पादरांतल्या भुरगीं मागूंक आयल्यांत तीर ओकोण बाबार्थान देवा म्हाका रोगेपणान दवरूया. एक कुणा कशी फावो कर म्हूण आमी विनयता. हांव सांताचो मान मेळूंक मागणें ओगोणीत काकुदीच्या देवा, सरपट पडून तुज्या पांयां सरशी आमी मागता हांव व्हडा विस्वासान तुजी कशी आनी आमच्या बरेपणाक उपकारता जाल्यार मान्या भोवतागणाराक सांताचो मान फावो कर. आमचे पवित्र सभेचे इगोरजेचे उगोट परगोटणे उद्देशी हे आमी मागता हांव आमच्या सुमिया शेजू क्रिस्ताचे नावी आमेन. पिडे भोंवतांचेर किरीत आशिर्वाद उदी करून जाणे आमकां फोन करून सांगला तांचे पासत मागूंक वो तुमच्या घरांत कोणूय पिडेस्त आसात जाल्यार तुमच्या काळजा मनांत देवाक आमी उबारूया ह्या मागण्यांतल्यान. सर्वेस्पर आमच्या दोयाळ आनी काकुदसार बापा, आमच्यो अस्कताय सोसूंक आनी आमचे दुखी भोगूंक तुवें तुज्या एकल्याच मोगाच्या पुताक ह्या संवसारांत धाडलोय. ताणें कोस्ट मरण सोंसलें ताचेरूच बाबार धरून आमी मागता हांव. ह्या आमच्या पिडेभोंत बाबा भयणीचेर भलेपणान तुजो केरीत आशिर्वाद घाल. तांकां कुडीची घोटाय, ओथम्याचें तीरपण, दुखी कोतिनी सोसनिकाय भलायकेची पूर्णताय दी. तांच्या जिवितांत तुजी शांती करमोग आनी भलेपण भरपूर आसूं. तांच्या कोस्तां दुकांती तुजेरूच बाबार धरूं आनी तुका ती अणभवूं.
आपल्या गोरेब्यांत मोगान शांतीन एकामेकाक भोगसून जिवंक ती शिकूं. आनी हे परी बाबा भयण अशें एकपटान ते सदां काल मोगान जिवन संतोशान तुका बाकाणू. तूं जो जी येता आनी राजभट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्यासूं. तुमचे सव्यासूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोगसण्यांची कल्पना तुमच्या मनान घेवन जेजूचे भोगसणे सगळ्यांक दिवंक क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. Tu chena as por solta me sot me gole tu sa nasa sore catch what did thou coita me sot me gole tu sa nasa sore catch what did thou coita Ula hasam she deva hamukar Polyuk dukal taran Ula hasam she deva hamukar